Like, subscribe and get notified. Opposition councillors have objected to the Sangam municipal chairperson making the Sangam MLA Subhash Faldesai as chairperson of the Shigmotsav committee. They also alleged that the chairperson reportedly did not inform anyone about the selection process, leading to arguments between councillor Meshu D. Costa and chairperson Archana Gaokar. जो सार्वजनिक शिगमो जाता ती कमिटी काढा आणि कमिटी काढपाक पेपरार ऍड घाला नोटीस बोर्डार नोटीस मारा लोकांक आपया काउन्सिल मिटींग घेया पब्लिकाक आपया सांगेकारांक आणि तुम्ही ती कमिटी काढा म्हणून पण ह्या चेअरपर्सनान विदाउट एनी मिटींग कोणाक खबर ना म्हाका सोड नवूय काउन्सिलराक खबर ना चीफ ऑफिसराक खबर ना इंजिनियराक खबर ना खंयच्या रिंग मास्टराच्या आधाराचेर ही कमिटी काडली ती आमकां खबर ना ते म्हणटा आपण कमिटी काडटलेच आणि ते कोणा तरी नाव घेता की कोणे तरी आपल्याक सांगली कमिटी काड म्हणून आणि आपण ती काडलेली आहा म्हणून पण आयज इतलो डिपार्टमेंटान इतले हे इन डिटेल धाडून सुद्धा चेअरपर्सन ही फेल जाल्ली आहा की मिटींग घेवपाक ही चेअरपर्सन हिंगा दादागिरी करता आपली हुकूमशाही चलय सालाजारशाही हिंगा चलयल्ली आहा डिक्टेटरशीप जाल्ली आहा सगळ्या काउन्सिलरान तांच्या रुलींग काउन्सिलरान सुद्धा ताका विचारले आहा आमकां विचारनासतना कशी कमिटी काडली काय म्हणून आणि कमिटी काडटा आसतना सुभाष फळदेसायाक प्रेसिडेंट म्हणून काडला वायस प्रेसिडेंट अर्चना गांवकर देवाच्या आमच्या नशिबान आल्या केन्ना आमी केन्ना हिंगा पावपाक शकता ह्या खुर्चेर चेअरपर्सन म्हणून त्या चेअरपर्सन ती सदांच अध्यक्ष असता शिगम्याची किंवा शिगमो आम्ही म्युन्सिपालिटी करता आणि त्या म्युन्सिपालिटी जाता तो आज फर्स्ट टाइम ताणी प्रथा बदललेली आहा आबोली जावं दीपक मराठे जावं म्हजो बापूय जावं कितले अध्यक्ष जावं मोंदे पट्टे गुरु जालो सगळे अध्यक्ष जाल्ले आहा आपूण जाल्ले म्हणजे कितें केन्नाच ही आमी आमदाराक अध्यक्ष केलो ना आमदार स्वागत अध्यक्ष आसता सध्या हांव कांय सांगूंक शकना जे तो एक आमदार म्हणून आसा आनी हांव बी म्हणटा की म्हाजें नांव आसपाक जाय आसलें पूण जावं तो आसला आनी हांव आसला तितू कांय येना अशें आसा की जी म्युन्सिपालिटी एरिया शिगमो जाताच आनी म्हाका दिसलें कितें पोर जालें तशेंच जातलें अशें म्हणून हांवें तें चिंतलें आनी म्हाका ते हितून हांव हितून तशें गेलें. ओके मॅडम तुम्ही म्हणले की आता तुम्ही बिझी स्केड्यूल आशिल्ले म्हणून खंय तरी मिटींग घेवपाक पावली ना जावं बाकीच्या इन्फॉर्म करपाक पावले ना सो तुमची बिझी स्केड्युला प्रमाणे म्युन्सिपालिटीचो कारभार चलतलो कारभार सध्या आमी सगळे एक जावन सगळे टावन जावं कितें जावं आता ते आता मिटिंगे टायमार तेच मेन्शन जाल्लें आनी तुमी मेन्शन केलें की तुमी बिझी आशिल्ले म्हणून मिटींग घेवपाक पावले ना जावं बाकी काउन्सिलराक तुमी इन्फॉर्म करूंक पावले ना सो हेजे मुखारूय तसोच कारभार चलतलो तुमची बिझी स्केड्युला प्रमाणे म्युन्सिपालिटी चलतली तशें जावचेंच ना आतां मुखारलें हांव सारकें एक हेजे वयल्यान की जबाबदारेन हांव हें करतलें आनी फुडलें हांव विचार बरें म्हणजे तुमी मागता तुमचे कडेन खंय तरी चूक जाल्या हांव मानता कित्याक जे हांवें तेंचे काउन्सिलरां फुडें हांवें मांडपाचें आसलें म्हाका बी एमर्जन्सी आसली आनी हांवूय बी नासलें हांगा हांवें कितें केलें हांवें तेजेर नोट बी दिली ना की हांव खरेंच हें जालें ना अशें म्हणून कितें जालें तें जालें अशें म्हणून हांव खरें सांगता की जालें तें आनी आतां फुडलें बी डिसिजन हांव बरें घेतलें म्हणून. पयलीं सद्या एक लास्ट मिटिंगेक पॉयंट जाल्लो की आमकां ड्रायव्हराची गरज आसा आनी एक लेबराची गरज आसा बट काही एक अशें प्रॉब्लेम जाले की आमकां खबर सुद्दां नाशिल्लें की ड्रायव्हर इंटरव्यू चलता म्हणून आनी इंटरव्यू जाली आनी सगळें जालें बट जेन्ना आमी एक एप्लिकेशन केलें आनी म्हजो ते ड्रायव्हर घेवपाचे हेचेर अपोज आशिल्लो अपोज म्हाका ड्रायव्हर घेवपाचो लेबर घेवपाचेच नाशिल्लो म्हाका अपोज इतल्यानूच आशिल्लो की सद्या आमची म्युन्सिपालिटी 3 टायम्स लॅकिंगान आसा जेन्ना आमची म्युन्सिपालिटीक आयज 15 लाख जाय पर मंथ त्या जाग्यार आमचे फक्त 5.5 लाख आमकां म्युन्सिपालिटीक येता आनी त्या कारणान आज आमी इतली बुडीत खात्यान आसतना आमी हे एक्स्ट्रा लेबर घेवप ओ ड्रायव्हर घेवप ओ स्टाफ घेवप हें म्हाका इतलें योग्य तरी दिसना. तशेंच पळोवपाक गेल्यार आज आमचे कितलेशे स्टाफ रिटायर जाल्लो आसा त्या स्टाफाचो कमीच कमी म्हणल्यार 1.5 कोटी सुमार एप्रॉक्सिमेट व्हॅल्यू तांचो 1.5 कोटी जाता तो आजून ग्रांट्स आमकां खंयच्यान मेळिल्ले ना. परत आमचे EPF आसा आमचो सॅलरी 3 म्हयने डिले जाता. तुमचो MLA एग्री करून गेले की ऍडमिनिस्ट्रेशन जो पार्ट आहा तो टोटल फेल्युअर आहा ना की काउन्सिलर पळय आमदारान असो डायरेक्ट स्टेटमेंट केलोच ना हांवें तरी हांव कंप्लीट मिटिंगे आसा हें तूं उलयता आमदारान असो स्टेटमेंट केलोच ना की सेईंग दॅट एडमिनिस्ट्रेशन इज अ फेलियर म्हणून ताणें फक्त तांकां सांगलां की इन्स्ट्रक्ट केल्लें आसा की तुमी मातशें हेजेर पर्सनली लक्ष दियात आनी कितें म्हणटा तें वासपूस काडात आनी डिसिजन घेयात म्हणून कारण की हेजे पयलीं आमदारान आमकां फूल सपोर्ट केल्लो आसा ते डेव्हलपमेंट वर्का आसूं नाल्यार आमची फंड रेज करपाचें आसूं सो आमदार हॅज नेवर सेड दॅट की एडमिनिस्ट्रेटिव्ह हॅज बीन फेल्ड आमदाराचो सपोर्ट आसात तुमकां पूण बॅक एंड टीम खंय तरी कमी पडटा जावं ती तीच ताणें तांकां इन्स्ट्रक्ट केल्लें आसा न्ही बॅक एंड टीम म्हळ्यार कोण जे CEO आसा इंजिनियर्स आसा अदर स्टाफ अकाउंटंट आसा दे हॅज टू कोऑपरेट न्ही तांच्याच भितर खंय तरी घुसपळ जाल्ली आसा दे आर नॉट कोऑपरेटिंग टू ईच अदर